पंचायतीक तेणी इम्प्लिमेंट केल्लो जो सर्क्युलर की 114 फॉर्मार हाडून कामां करपाची, सो तो पंचायत पुरतो सद्या काडलेल्या बद्दल हांव तेंचे आभार मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या मिडिया भावांकूय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक लास्ट टायम आमी ही बांदोडा पंचायतीन एक प्रेस घेतलेली आनी म्हाका दिसता तेजो खूब आदार जालो विजिलन्स सर्क्युलर भायर पडपाक. तसोच आयज हांव दुसरो विशय घेवन एक गव्हर्मेंटा नदरेन हाडून दिवपाक सोदतां. आतांच आमचो नवो सर्क्युलर आयला गेल्ल्या 15 दिसांक की जो 14 फायनान्स फंड्स आहा तो विथीन 31 मार्च क्लियर जावपाक जाय. जर तो क्लियर जायना जाल्यार गव्हर्मेंटाक आमी तो रिफंड करचो अशें म्हणून गव्हर्मेंटाचें रिकमेंडेशन आसा. सो म्हाका दिसता हें खंय तरी चुकीचें आसा म्हणून हांव गव्हर्मेंटाची नदरेन हाडून दिवपाक सोदतां. कारण आतां जो आमचे कडेन फंड्स आहा आनी आमी आतां कांय कामां हातीन घेतल्या, ती कामां जी हातीन घेतल्या तेका प्रोसेस आसा, म्हणजे टेक्निकली प्रोसेस आसा जावं बाकीचे टेंडरींग प्रोसेस आसा. त्या प्रोसेसाक आमकां मिनिमम अशें तशें कांयच न्ही म्हणल्यार एक देड म्हयनो तर 45 डेज तरी वता. आनी नंतर तें काम करपाक जर एक 5 लाखाचें काम आसत जाल्यार मिनिमम 60 दिसाचो पिरियड आमी कॉन्ट्रॅक्टराक दिवचो पडटा. हो सगळो टायम आसा तो हे 31 मार्च सुद्दां सुटेबल ना. सो हांव गव्हर्मेंटा लागीं मागतां की आमकां आनी एटलीस्ट 6 म्हयने मिनिमम 6 म्हयने तरी गव्हर्मेंटान एक्सटेंड करचे. तो फंड्स व्हरचो न्ही, तो फंड्स आमकां युटिलायज करपाक दिवचो, कित्याक त्या फंडान आमचे गांवचे खूब भवितव्य आसा. जी बारीक बारीक आमी कामां घेतल्या लोकांची गरजेची ती जावची आनी तो फंड खरोच लोकां पर्यंत पावचो. जर स्वता गव्हर्मेंटान जर चिंतलां की बाबा ह्या लोकांच्या हिता खातीर पयशे दिल्या जाल्यार गव्हर्मेंट हितून बारीकसाणेन लक्ष दितलो आनी हो फंड्स आमकां 31 सुद्दां मार्च जो तेणी म्हणला की परत व्हरतले म्हणून, तो आमकां अप टू एटलीस्ट जून म्हयनो मिनिमम जून तरी आमकां दिवचो. एटलीस्ट आमची 6 म्हयन्याची रिक्वेस्ट आहा, तितून वयर सकयल कितेंय करून आमी अप टू जून मे जून सुद्दां आमी ते कशें तरी काम करून सोंपयता. कित्याक जी सिस्टम आसा टेक्निकली बाकीचे टेंडरींग करपाचें. सेकेंड थिंग म्हणल्यार आमचे व्हिडिओ जे आसा अश्विन देसाय तशेंच हेमंत जय ते आमकां बरें कॉपरेट करता, पूण तेंच्योय कांय अडचणी आसा कित्याक तेंकांय 4 पंचायती एट अ टायम सांबाळच्यो पडटा. जे जेई आसा ते 4-5 पंचायत सांबाळटा. सो कांय कसल्यो अडचणी आसात आनी तें टेक्निकली जें काम फास्ट जावपाचें तेका मातशी स्पीड कमी जाता, पूण ते खूब कॉपरेट करता, आमकां खूब हेल्प करता. रातचे 6-7 सुद्दां ऑफ टायम सुद्दां बसून ऑफिसान काम करतात. म्हणून आयज कामां प्रोसेसाक लागल्या आनी ही कामां जातलीं जाल्यार आमकां गव्हर्मेंटानी कांय हेल्प करचोच पडटलो. फंड्स दिले म्हणून हें जायना, हेल्प जायना. तितून भितर टायमूय इम्पॉर्टंट आसा आनी ती कामां टायमा भितर सोंपोवपा खातीर आमी ट्राय करतले. सो गव्हर्मेंटा कडेन परत एकदां हांव विनंती करता की आमकां एटलीस्ट 6 म्हयने दिवचे. जे तेणी मार्च 31 सांगला ते एटलीस्ट आनी 6 म्हयने एक्सटेंड करून तो फंड्स आमचे कडेन दवरचो. आमी तो युटिलायज करता. जर आमी तितून सक्षम जाले ना जाल्यार मागीर तुमकां आमी फंड्स रिटर्न दिता. कोविडाची साथ येयल्ली, कोविडाची साथी खातीर आमच्यो जायत्यो गजाली एक वर्स फाटीं उरलां. जर स्कुलांचें म्हणत जाल्यार बाकीचे कामाचे बद्दल सगळ्यांची सिस्टम आहा ती आमी एक वर्स फाटीं उरल्या अख्खो संवसार. सो हांगा खंय तरी म्हाका दिसून येता की कोविडा खातीर एक तेणी एक्सक्यूज दिवचो. आनी दुसरी गजाल तुमी जी म्हणलां म्हाका की 14 फायनान्स आनी 15 फायनान्स मिक्स अप जावपाची पॉसिबिलिटी आसा. आमी जो टेंडरींग प्रोसेस आसतलो जो प्रोसेस ऑलमोस्ट प्रोसेस आहा तो 31 पयलीं सगळे आमी क्लियर करतले. आमी वर्क ऑर्डर इश्यू आहा त्यो 31 पयलीं दितले, मार्चा पयलीं दितले, बिफोर मार्च दितले आनी नंतरच ते सगळे क्लोजिंग जातले. म्हणजे जे पेपर वर्क आसा ते फक्त बिलिंग आसा पळय हें तूं अप टू मे म्हयनो जावन आमी जे एक्सटेंड टायम मागला तितको पुरतो उरतलो. तितून हांगा मिक्सअप जावपाचें कांय म्हाका दिसना आसा अशें. म्हजें नांव दिनेश गावणेकर, हांव विलेज पंचायत बांदोडाचो VDC कन्व्हिनर. जशें आतां जे आमकां 14 फायनान्साक जो पयसो आयला तो गव्हर्मेंटान खंय तरी सांगलेलो आसा 31 मार्च पर्यंत तो युटिलायज करून तो सगळो युटिलायज करपाक जाय, कामां कंप्लीट करून. सो हांव सरकारा कडेन एकूच मागणें मागतां की आमचे पंचायतीक थोडोसो टायम दिवचो. कारण हें फायनान्शियल इयर, हे टोटल फायनान्शियल इयर जे खंय तरी पॅन्डेमीक कोविड-19 पॅन्डेमिकाक लागून लॉकडावनाक लागून खुबसो टायम आमचो वाया गेल्लो आसा आनी म्हणून हो खंय तरी टायम जो गेला हो गृहीत धरून आमकां थोडोसो टायम दिवचो. ते कारणान आमी आमच्या पंचायतीक लेवलाची सगळीं कामां जी आमी घेतिल्ली आसा, जी प्लॅनान आमी मांडलेली आसा ती आमकां सगळीं कंप्लीट करपाक टायम मेळचो. कारण ते टेंडरींग प्रोसेस जो आसता ताका टायम लागता. मागीर कामां जी करपाक ते कॉन्ट्रॅक्टराक काही टायम दिवचे पडटा आनी तेजे नंतर प्रोसेस बिलिंग प्रोसेस हो जाता.
सो हे काही गोष्टीक लागून आमकां थोडो टायम दिवचो, ज्या कारणान आमचे सगळे पंचायती एरियेची कामां कंप्लीट जातली. हे हांव आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन म्हाज्या नमळाचें मागणें आसा की ताणें आमचो हो जो मागणें जें आसा तें गृहीत धरचें आनी आमच्या पंचायतीक थोडोसो टायम दिवचो. नमस्कार, माझे नाव सुनील तिळवे. हांव बांदोडा विलेज पंचायतीची जी VDC कमिटी आसा तेचो एक मेंबर आसा. पयरूच म्हणजे डिसेंबराच्या एंडाक एक सर्क्युलर काडला डायरेक्टरेट ऑफ पंचायतीन, आणि त्या सर्क्युलरान म्हटलां की 31 मार्च 2021 पर्यंत जे 14 फायनान्साचे पयशे आसा ते सगळे युटिलायज करा म्हणून. आमच्या पंचायती कडेन 93 लॅक्स आसा. फाटले खेपे खुबदां कामाक काडूना, कोणी कामाक करूं ना, फाटल्या सरपंचांनी कामाक करूं ना म्हणून हे पयशे एक्युमुलेट जावन उरले आनी 93 लॅक्स आसा. आतां 3 म्हयन्याचो कार्यकाळ दिला. 3 म्हयन्यान सरकारानूच सांगचें की सगळो टेंडर प्रोसेस करून काम कंप्लीट करून ते पयशे तांकां पावोवपाचे कॉन्ट्रॅक्टरांक कशें जातलें. टेंडरींग प्रोसेसाकूच 1.5 म्हयनो वता. 5 लाखाचें जर वयर काम आसत जाल्यार ताका 60 दीस दिवचे पडटा कंप्लिशनाक. म्हणजे हांगाच हे पळय 3.5 म्हयने गेले आनी आमी पावले एप्रिलान, जाल्यार 31 तारीख पर्यंत कामां सोंपप कशीं. म्हाका दिसता सरकाराक सद्या कामां करपाक नाका म्हणून हे असले सर्क्युलर काडटा. म्हणजे हे पयशे सरकाराक परत व्हरपा जाय म्हणून हे सर्क्युलर. फाटीं सरकारान आनी एक सर्क्युलर काडलेलो पंचायतीकूच की 1N14 पंचायतीचें नांव येतगीरूच तें काम पंचायतीन घेवचें म्हणून 14 फायनान्साच्या अंडर जावं 15 फायनान्साच्या अंडर. म्हणजे एक जर बांयचें काम पंचायतीक करपा जाय आनी जर गांवांत ती बांय आसा थंय सगळ्यांची नांवां लागल्या जाल्यार त्या सगळ्यांनी गिफ्ट डीड करपाची पंचायतीक. एक जर मसणीचें काम करपा जाय जाल्यार ती मसण गिफ्ट डीड करची पडली पंचायतीक. ते सर्क्युलर विरोध जाल्ल्या कारणान पयर फाटीं घेतलें. म्युनिसिपल ऑर्डिनन्स काडले ते सुद्दां पयर फाटीं घेतलें. म्हणजे सरकार असले हुकूम काडटा, असल्यो ऑर्डरी काडटा त्यो फक्त मागीर फाटीं घेवपाक काय म्हणून. सरकारान विचार करचो असले हुकूम काडचे पयलीं, जाळवणदारां कडेन उलोवचें, पंचायती कडेन उलोवचें. कारण प्रोसेस आसा, हे पयशे 3 म्हयन्यान सोंपना. आनी ह्या खातीर आमची मागणी आसा की सरकारान हो जो हुकूम काडला, हें मेमोरंडम काडलां तें फाटीं घेवचें आनी पंचायतींक एक्सटेंशन दिवचें. आमी जाणा कोविडा खातीर खुबशे कामां आमची बंद पडल्या, आमकां मिटिंग्यो घेवपाक मेळनाशिल्ल्यो आनी त्या खातीर पयशे आमकां ह्या वर्सा युटिलायज करपाक मेळूना. आनी त्या खातीर सरकारान एटलिस्ट 6 म्हयन्याचें तरी एक्सटेंशन दिवचें, जाणे करून हो सगळो प्रोसेस कंप्लीट जावन हे पयशे गांवाच्या बऱ्या खातीर युटिलायज करपाक सगळ्या पंचायतींक गोंयभर बऱ्याक पडटलें.